नमस्कार गोमंतक टीवीच्या साष्टीकार्या कार्यावळीत तुम सगळ्या केळकर आईचो साष्टीकाराचो एपिसोड आसा तो सगळ्या काय इम्पॉर्टंट हाजे कारण हाका एक खेरीत महत्व आसा कारण आज ह्या शोक आमच्या एक वर्ष पुराय जाता 21 ऑक्टोबर 2023 ह्या दिसा आमी हांवें आनी म्हजो खांगाती गौरांग प्रभू मळकंदेकर हांणी पयलो शो ह्या साश्टीकाराचो सुरू केल्लो आनी ते पयलीं साकून ह्या साश्टीकाराक इतलो लोकांचो तेंको मेळ्ळो की आमचे एक एक शो 30,000-35,000 पयलीं तर मिकी पाशेकचो शो आसा तो सद्याक इतलो ट्रेंडींग जालो आसा सद्याक 51,000 तो व्यूज मेळिल्ले आसात सो हे हातूंत भितर आमकां सगळे गोंयकारांनीच न्ही तर गोंया भायर जे गोंयकार आसात गोंयांत रावपी ते गोंयचे भायले लोक आसात गोंया पूण गोंयकार तांणी आमकां हें केलो युकेंतल्यान आमकां प्रतिसाद मेळ्ळो गल्फांतल्यान प्रतिसाद मेळ्ळो सो ह्या हाजेर हांव पयलीं आमचे सगळे जे पळोवपी आसात तांकां देव बरें करूं म्हणटा काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी आमकां आमचेर आशिल्लो हो मोग असोच उरूं अशें आमी मागतात आनी आयच्या ह्या म्हत्वाच्या एपिसोडाक आमी आज आमचे मदीं गॅस्ट आपयल्यात ते मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर दामू येवकार तुका नमस्कार तुका आपोवपाक सगळ्यांत पयलीं साश्टीकार ह्या प्रोग्रामाक आज जे वर्स पूर्ण जाता अत्यंत म्हत्वाचो प्रोग्राम हांव मुद्दाम तुमचो प्रोग्राम पळयतां सगळ्यांत पयलीं तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन आनी शुभेच्छा म्हजे वतीन नगरपालिकेच्या वतीन म्हजे वतीन सगळ्यांक शुभेच्छा हय ना तुका आपोवपाचो मेन कारण म्हणजे तूं मडगांवचो पयलो नागरीक नगराध्यक्ष म्हणून ताका लागून तुका ह्या हातूंत पळयल्या हो एक वर्स कंप्लीट जाता आनी हाजे हो जो आमचो आमी जो कार्यक्रम सुरू केल्लो ही कार्यावळ सुरू केल्ली ताजे फाटलो एक हेतू आशिल्लो की बेश्टेच कोणाक हाडून कोणाची टिका करप किंवा राजकारण वाचलें नासतना हातूंतल्यान कित तरी बरें समाजाक मेळटा काय हाका तुकाय खबर आसा तुजेरूय म्हाका दिसता ह्या हातूंतल्यान कितलीशी टिका जाल्ली आसा म्युनिसिपालिटी सारकी चलना म्युनिसिपालिटी आनी कितें चलना अशी टिका जाल्ली आसा आनी तुगेलोय एक एपिसोड जावन थंय कसो कारभार आसा ताजेरूय एक हाजे पयली हें जाल्ली आसा सो हाका लागून हो आयचो हो आमचो एपिसोड आसा तो म्हत्वाचो आनी दामू तुका आनी एक आमचे गोमंतक टिवीचे वतीन परबी म्हणजे तुवें तुजे नगराध्यक्ष पदाची 2 वर्सां हालींच पुराय केली ताज्या फाटल्यान तूं हय ताज्या फाटल्यान तूं आज आमच्या ह्या शोक आयिल्लो आसा म्हाका हें सांग हे फाटले जर 2 वर्सांची तुजें एनालिसीस केली तुका कितें दिसता काय सगळ्यांत पयलीं देव बरें करूं म्हणटा अभिनंदन केल्ले बद्दल फाटले सो 2 वर्सांचो काळ गेलो नगराधिपत अशा नांवान हांवें सुरवातीक म्हणजे 2023 22 ऑक्टोबराच्या 12 तारखेक हांव त्या खुर्चेर बशिल्लो म्हयनोच आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान सगळे प्रसार माध्यमान तुमी म्हाका विचारिल्लें तूं हांव नगराध्यक्ष खुर्चेचेर बसला तूं कितें करपाक सोदता तुजें एम कितें त्याच्या वेळार हांव तुमकां आन्सरय केल्लें की हांव कितें करपाक सोदतां हांव तुमकां कांय सांगचो ना हें तुमी मडगांवकरांनी ठरोवपाचें आनी त्या दृश्टीकोनांतल्यान म्हज्या नांव हांवें कितें जाता तितलो प्रयत्न केला खुबश्यो कशें आसता गोश्टी कितली वर्सां जाली ना त्यो थोड्या काळान सगळ्योच पूर्ण जाता अशें ना पूण प्रयत्न खुबसो केला भरसूर जो प्रयत्न जाता तातूंत तर हांव सगळे कडेन यश आयलें अशें म्हणना कारण 100% यश हें कोणाकच मेळना पूण हाजो अर्थ असो न्ही की 100% यश मेळना अजून थंय प्रयत्न करपाक फाटीं रावप हें जाल्यार म्हजे दृश्टीकोनांतल्यान सामकें वायट हांव ताजे सदांच प्रयत्न करतां आज सकाळीं बसून हांवें बसून म्हजे तकलेक एक संकल्पना आयली हांवें आज 4 सुमार चीफ ऑफिसराक मेळया म्हणलां एक वेगळी संकल्पना म्हणजे तकलेक आयल्या ती इम्प्लिमेंट जाल्यार कशें फास्ट ट्रॅकाचेर आमी म्युनिसिपालिटी कशी येतली आनीक हें सगळें करतासतना हांव सगळ्यांत पयलीं हांवें विसरूंक जायना म्हजे आमदार म्हजे लिडर श्री दिगंबर बाब कामत आनीक फातोडेचे आदले आमदार बाब दामू नायक आनी माननीय मुख्यमंत्री श्री प्रमोद सावंत आनी पक्षाचे अध्यक्ष श्री सदानंद शिंदतातोडे कारण कसलीय गोश्ट हांव सदांच मानत आयलां हें म्हज्या हातान कितेंय तरी एक 2%, 3%, 5% कितलेंय पर्संट तरी म्हज्या हातान कितें बरें घडलां जाल्यार हांव ताचें क्रेडीट श्रेय केन्नाच म्हाका दिना हांव सदांच म्हणत आयलां की हांवें कितें म्हज्या हातान घडलां हांव माध्यम कारण जें कितें फॅक्ट्रीन जाता तें फॅक्ट्रींतल्यान थंय पॅकींग सगळें करून सगळें जाता आनी ताका हाडप आनी लोकां पर्यंत पावप काडून दिवपाचें काम म्हजें इतलेंच हांवें काम केलां की हांवें व्हडलेंशें कितें केलां अशें हांव केन्नाच मानून येना म्हाका जवळ जवळ आतां
बावीस चोवीस वर्सां जाली ह्या फिल्डान आसा, म्हणजे पॉलिटिकल फिल्डान आसा. दोन टायम काउंसलर म्हणजे घडखानी काउंसलर जाली, अश्लेषा नायक हाकाय हांवें निवडून हाडलें. पण हो सगळो राजकारण पॉलिटिकल कार्य पळयलें जाल्यार आतां मुन्सिपालिटीच्या बद्दल उलयतलो जाल्यार खुबसो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. आनीक बाबो तूं जेन्ना नगराध्यक्ष जाल्लो तेन्ना आमचो तुका एक प्रश्न आशिल्लो, ह्या संसारांत हांवूय आशिल्लो आनी म्हजोच प्रश्न आशिल्लो. तूं आमचे सनसडो म्हणजे सामके मडगांवाचे दुखणें, मडगांवचे दुखणें म्हणून आसलो बो, जाल्यार ताजेर कितें करतलो काय म्हणून. सो तुवें फाटल्या दोन वर्सां भितर केलें कितें आजीव आमचे सनसड्याचे? सनसडो दोन वर्सां फाटी पयलींचो सनसडो आनी दोन वर्सां आतांचो सनसडो. खरं म्हणजे ह्या दिसांनी आमचे हांव म्हणजे आठवड्यात दोन फावटी व्हिजीट आसता सनसड्यात, आनी ह्या दोन ह्या दोन दिसांनी मातशें बिझी पावलें ना. पूण दोन वर्सां फाटीचो सनसडो आनी आतां सनसडो हांव प्रत्येक लोकांक सांगू कडेन विनंती करतां, तुमी वचून सनसडो पळोवचो. सद्याक आमच्या सनसड्या भितर कांयच गार्बेज ना, आमची टोटल गार्बेज एक किलो बसून वेट गार्बेज उरना. आतां अशें जालां की लोकां कडेन अपेक्षाय खूब वाडल्या, इतली वाडल्या लोकां कडेन अपेक्षा की लोक उठ सूट काडटा आनी भायर उडयतात. आनी ते आमकां मुन्सिपालिटीक व्हरचें पडटा, आनी उडयलें ना जाल्यार मागीर भायर रस्त्यार पडलें ताजेर क्रिटिसिजम येता, मुन्सिपालिटी कांय करना. पूण आमी चिंतपाची गरज आसा, प्रत्येकान मनशां चिंतपाची. आतां म्हजो सोसायटीचो ज्या सोसायटीक हांव रावतां प्रतिभा सोसायटी, हांव मागीर म्हजी मिसेसीन पयर हांवें टॅरस निवळ केलो. म्हाका कसली गरज आशिल्ली सोसायटीची? न्ही तें जात मारूं म्हणून वतालें, पूण हांवें टॅरस निवळ केलो की म्हाका दिसलें हांवें म्हजे प्रेमाचे. आनी जे निवळ करतना कचरो उरलो तो कचरो हांवें सिस्टमॅटिकली पॅक केलो, म्हणजे प्लास्टीक वेगळें पॅक केलें, बाकीचे प्लायवूड बी सगळें कितें आशिल्लें वेगळें पॅक केलें, आनी खंय कोणा कोणा दिवपाचें दिलें. थोडे प्लायवूड आशिल्लें म्हणजे लेबरांक सायटीर व्हरून दिलें, म्हणजे जळया. प्लास्टीक आशिल्लें तें हांवें सनसड्यार धाडलें. अशें करून म्हजे सुद्दां हांवें क्लियर केलें. आतां सनसड्या बाबतीन पळयलें उलयतलो जाल्यार म्हाका दिसता खुबसो इम्प्रुवमेंट जाला. तूं वेट गार्बेज म्हणटा तो वेट गार्बेज ना म्हणटा ते एक कारण तुजे वेट गार्बेज धुवत खंय तूं धाडटा ते आमी ना. पूण कसो आसा आमी वेट गार्बेज बेश्टी धाडना, वेट गार्बेज पयली आमी सनसड्यार व्हरता आनी ती सेग्रिगेट करता. कारण ह्या प्लांटार वता पळय, प्लांटार थंय काकोला प्लांटार वता ती गार्बेज ते मिक्स आसल्या घेना गाडी रिटर्न धाडटा. सो हें धाडटा पयली आमकांय प्रिकॉशन घेवचें पडटा. ओके, कळ्ळें न्ही? आनी हांव त्या हेड्स ऑफ टू दोज लेबरर्स म्हणजे ते जे लेबर थंय काम करता पळय, हांवें पळयलां. सुशांत बाब, हांव मुद्दम सामकें प्रसार माध्यमांक रिक्वेस्ट करतां सनसड्यार सगळ्यांनी येवचें आनी पळोवचें कशें लेबर ते घाणीन हात घालून काम करता. खरेंच मनाक अशी तांकां पळयतकीर मनाक अशी वायट दिसता, इतलें वायट दिसता की लोक कितें दिता ते गार्बेजी भितर. खरें म्हळ्यार व्हॅट गार्बेज म्हळ्यार कितें जेवण पुरतें हें तितलें कितें व्हॅट बी कितें आसूं जाय, पूण लोक गार्बेजीन दितात पळय तें पळयल्यार लास्टाक कितले ते काम करणारे संसारात ते लोकूय बी लास्टाक मनीस न्ही. काम करतकीर दनपाचे टायमार रातचे टायमार ते हातांनी ते जेव, पूण त्याच हातांनी ते घाणीन काम करतात आनी सेग्रिगेट करतात. आनीक आतां पयलीं ड्राय बी उरतालो, आतां कितें जालां व्हॅट गार्बेजीची क्वॉन्टिटी तशीच आसा. आमचें ड्राय गार्बेजीचें प्रमाण भरपूर वाडलां, भरपूर प्रमाण वाडलां. आतां तूं आतां मडगांव बरान पळय, हांवें पयर गेल्ले आदरणीय प्रधानमंत्र्याच्या 15 पकोडा म्हळ्यार प्रोग्रामाक आमकां 15 दीस हांवें लेबर रोटेशन बंद केल्लें आनी संपूर्ण मडगांव आनी फातोडा सगळे ब्लॅक स्पॉट खंय आसा सगळें आयले, खंय कितें खंय जागा दिसपडा सगळें उबारात व्हरात, कळ्ळें? पूण आमकां अशें दिसलें की ड्राय गार्बेज लोकांनी कलर चिकोल कलेक्ट करतना तातूंत कितें WC कोणाली फुटली फ्लॅटाची जावं घराची WC निवळ करता भायर हाडून दवरता लोक. बॅड कुसलेली बॅड म्हणजे गादी कुलचांव, आतां बसून हांव गाडी येतना खंय तरी वाटेर खंय रोडार एक काडून गाडी उडयली पळयली, आतां तुजे मला प्रोग्रामाक येतना ती कुलचांव हाडटा रोग भायर पण उडयतात, कळ्ळें न्ही? हांव सगळ्या लोकां कडेन मागतां तुमी जी कितली गार्बेज आसत न्ही, तुमी आपल्या घराच्या प्रिमायसिसां भितर दवरात आनी जस्ट आमकां इनफॉर्म करात बाबा अशें अशें आसा अशें आमी खंय नाल्यार खंय. लास्टाक कशें आसा सुशांत पळय, तुमी आतां सनसड्या वयलो प्रश्न काडलो, सनसडो आमी फाल्यां 100% निवळ केलो, टोटल निवळ केलो तर दर्या एक आमी जायनाशिल्लें तें केलें निवळ केलें आनी लोकांचो प्रतिसाद जो गार्बेज डंप करपाचो प्रतिसाद तसोच उरलो, हें मागीर कशें शक्य आहा? पयलीं एक म्हजे भुरगेपणाचें म्हाका याद जाता सुशांत बाब, हांव मेंडीस म्हणजे चाळींक पयलीं आमी भाड्यार रावतालीं आख्या
एक समज माडाचे समज ताणें चुडीत पडले न्ही, चाळींतली सगळीं आमचे सगळे वाड्यावर सगळे चाळींतले लोक धांवताले चुडीत आपल्या मेळ त्या चुडीत आपल्या मेळाचे एकामेकांक चुट्टां हाडटाले, तांचे मल्ल करताले. म्हजी आई स्वता मल्ल विणताली, मल्ल करताली, कितें मल्ल खंय लावपाक मेळ्ळें कोण. आतां एक चुडीत पडलें तेंकां पळय बसना कोण, ताका ते चुट्टा ते पळय बसना अशें करून चुट्टां. आतां आमी मशिनी बसयलां हांव सांसड्यार, आमी चुट्टां व्हरून व्हरून तेतून घालतात पाळयता. नवें एक मशीन आमी मागयलां, तेंय मशीन येता. आमी तें आमी चिंतलां की तें गाडयेचेर बसचें आनी पोर्टेबल करचें, म्हणजे खंय व्हडांनी भोंवपाचें येता तेका चुट्टां पडलें आसा तें मशीन तातूंत घालपी घालपाचें. आतां तातूंत सोंडलांय बारीक बारीक झाडां, प्रयत्न आसा आमचो की बारीक बारीक झाडांय आसा, तीं कुडके ताचे फांदे येताले तेंय बारीक अशें अशें तर प्रयत्न चालू आसा. हें जालें तुजें एक. आनी एक तुमचो प्रोजेक्ट आशिल्लो की आतां तुमचो तो लिगसी वेस्ट म्हणटा तो दोंगर आशिल्लो तो ऑलरेडी काबार जाला. सो त्या जाग्याचेर तुमी आतां ते आमचे वेटांनी हाजेर प्रक्रिया करपा खातीर जे बायोमेथेनेशन प्लांट बसोवपाचे आशिल्ले ते कित्याक अजून जायना? बायोमेथेनेशन प्लांट हाजेर आमदारा बरोबर खुबशीं डिस्कशन जालें आनी संसदा वयले सगळो इश्यू जो आसा पळय, हे म्हणजे आमदार मडगांवचे आमदार श्री दिगंबर कमळ हे तांचे बारीकसाणेन संसदा सामकें लक्ष आसा. सो आमचे भितर मॉनिटरींग आमी करतात, म्हणजे 8 दिसान 10 दिसान 15 दिसान तरी आमी ताजेर डिस्कशनाक बसतात. आतां पर चीफ ऑफिसर नवो आयलो ताजेरय ताकाय आमी घेवन बसले. आतां सरकाराचे आमी म्हणटा की 15 TPD एक प्लांट तें बसोवचो अशें अशें हें चालू आसा. ताजें आतां हायपर कमिटी डिसिजन जातलें आनी ताजे नंतर आमी फाल्यां समज काकोडाचो प्लांट एक 2 दीस खंय बंद पडलो, कितें जालें कितें बाबा रिपेरींग बाबा मेंटेनन्सा उरलो जाल्यार तेन्ना गार्बेज कितें करपाची, ह्या दिसून ताजेरूय विचार चालू आसा. एक म्हयनोभरान ताजी सुटावळ जातलें. दमो तूं म्हणटा मडगांवचे जो कारभार आसा तो बरो चल्ला, दुसरे वटेच्यान आनीक तुजे ते शॅडो कावन्सिल्स किंवां आनीक बाकीचे कितले जाणां आसात ते म्हणटात की मडगांवां इतले पाड पडला की ते म्हणजे पयलीं परस आनीक वर्स जाला असो तांचो हे आसा. सो एग्जॅक्टली कशें, कारण एक सांगपाचें म्हणल्यार अजुनूय तुमचे जर मडगांव म्युनिसिपाल्टी पळयले म्युनिसिपल बिल्डींग थंय हॅरिटेज बिल्डींग ती इतली हें अजून ताका पेंट ना, दिसता दोळ्यांनी आनी सामको कोण मडगांवकार जर पळयल्यार ताका रडूं येता ते. हांव मडगांवकार न्ही, हांव केपेकार. सो म्हाका तितले मडगांवकारा कडेन इतलो एटॅच त्या बिल्डिंगे कडेन तितलो हांवें कडेन नासत. पूण हें कित्याक लागून कितें तुमचो जो ब्युटिफिकेशन प्लान आशिल्लो ताजे खंय कितें पावला? हांव तुका सुरवातेक सांगलें सगळ्यो गोश्टी सगळ्यो एक बराबर जायनात. आतां तुवें तुका खंयच्यान कळाय मागीर खबर ना, पूण सांगपाचें म्हणल्यार ऑलरेडी पेंटिंगाचें जें काम आसा आमी तें कमी खर्चांतल्यान, कित्याक कमी खर्चांतल्यान हो शब्द हांव यूज कित्याक करतां, पेंटिंगाचें जें काम आहा हें कमी खर्चांतल्यान आमी पेंटींग एक म्हयनोभरांतल्यान सुरवात करतात. ऑलरेडी एस्टिमेट करून टेंडरींग करतात, पयर आमी कावन्सिलाच्या डिसिजनूय घेतलां, टेम्पररी पेंटींग करता. आनी अशें म्हटलां की ओरिजिनल जो पेंट आसा म्युनिसिपाल्टी तो पेंट ताका करचो अशें म्हणून डिसिजन जाला. हय, पयलीं जो ओरिजिनल आशिल्लो तो सगळ्यांचो डिमांड असो आसा की मडगांव म्युनिसिपाल्टीक ओरिजिनल पेंट आमी मारचो अशें सगळ्या लोकांचो डिमांड असो आसा. म्युनिसिपाल्टी रिनोवेशनाक म्हाका सांगपाक आज उमेद भोगता ह्या म्हज्या आमदारा कडेन डिस्कशन करून. ऑलरेडी मिलिंद रामाणी हो कन्सल्टंट गव्हर्मेंटान ऑलरेडी एपॉयंट केला, अवघ्या 10-12 दिसां भितर ताजे तो म्युनिसिपाल्टी येवन ताणें सगळे म्युनिसिपाल्टीचे मेजरमेंट्स म्हणजे सगळे सॅक्शन सगळे डिटेल्स घेवन ताणें सगळो फूल प्लॅन करप. प्लॅन एक तो अवघ्या 15 दिसां भितर आमच्या मुखार दवरतलो. टोटल म्युनिसिपाल्टी आमी फूल रिनोवेशन करतात, इन्क्लुडींग पयर मडगांवच्या आमदारान आमकां एक हांव तुमकां तुमच्या माध्यमांतल्यान हांगा देव बरें करूं म्हणटा, कारण सकयली जी लायब्ररी आसा 35-35-40 लाख म्हणून टोटल ती लायब्ररी आमी रिनोवेट करतात. ऑलरेडी ताजें काम सुरवात जालें करपाची, जी सगळी लायब्ररी आसा ताजी ऑलरेडी फूल रिनोवेशन करतात. भुरग्यांची फेसिलिटी सिनियर सिटिजनाचे बदल, म्हणजे ताणें तो कन्सर्न आयलो, ताणें म्हणलां की सिनियर सिटिजनां वॉलतेला आमी बसून सामकें ताणें पेपर वचपाची ही आमी म्हणजे आदले तेंपार तशें चालू आसा. तें एक म्हयनो 2 म्हयने तेंय सगळें क्लियर जातलें. आनीक म्युनिसिपाल्टीचो प्लॅन हो बऱ्या प्रमाणाचेर जातलो, तातूंत आमी एक लिफ्ट प्रोविजन केल्ले कडेन आसा, म्हणजे ग्रावंड फ्लोराच्या वयर फस्ट फ्लोराचे लिफ्टाचेंय प्रोविजन आसा. आनी हांवें म्हणजे तें 2-3 सजेशन केलें. हॅरिटेज बिल्डींग ना भितरल्यान एक करची पडटा की हँडिकॅप्टाक लागून थोडे आतां थोडी काही गव्हर्मेंटाची कमिशन नॉर्म्स कम्पलिशन करची पडटा, ताका लागून ती लिफ्टाचे प्रोविजन कशें. आनी फूल तो टोटल मिलिंद रामाणी हो कन्सर्न सगळें टोटल हें घेवन गेल्ले कडेन आसा मेजरमेंट्स. एक अवघ्या
एक विदीन 15 डेज म्हणजे 15 दिसां भितर सगळो तो प्लॅन तो आमकां दाखयतलो ते कावन्सिला मुखार आमी दवरतले सजेशन्स घेतले कळ्ळें न्ही आनीक टोटल मुन्सिपाल्टी ही रिन्यूवेट केल्ली गेली उरतली हांवें तांकां हांव म्हज्या आमदाराकय सजेशन करता हांव आतां ओपन उलयतां की मुन्सिपाल्टी समोर जें आमचें गार्डन आसा जेन्ना मुन्सिपाल्टी आमी टोटल ब्युटिफाय करतात जवळ जवळ कितले खर्च येतलो अशें हांव अजून एस्टिमेट काय जावना 10-12 कोटी जावंक शकता 15 कोटी जावंक शकता एक हांव सजेशन करतलो की मुन्सिपाल्टीच्या समोर जें आमचें गार्डन आसा मुन्सिपल गार्डन तें 25-30 मिटर रायट सायडीन 25-30 मिटर लेफ्ट सायडीन हाका इल्लें ब्युटिफिकेशनाचें शोभितीकायेचें ताका हें दिवचें अशें म्हजे हांव म्हजें स्वताचें मांडटलो कारण मुन्सिपाल्टी रिन्यू केले मुन्सिपाल्टी मुखार जें गार्डन आसा तें मातशें तें पोरणें तशेंच उरलें जाल्यार ताका गॅटअप येवचें ना त्या दृश्टीन आनी एक मुन्सिपाल्टी बिल्डींग आमच्या गार्डनाचो विशय काडला म्हणून आतां पयर तुज्या हातूंत भितर तुमच्या हातूंत कावन्सील मिटींगे त्या गार्डना भितर एक रेस्टॉरंट येवचें असो जो प्रस्ताव येता कितें रेस्टॉरंट अशें न्ही सुशांत भाव दोन प्लेसी आसा एक आमी वेले गार्डन वेली सायड आमी जे गणपती बसतात तें स्ट्रक्चर सामकें वीक आसा ओके सामकें इतलें वीक आसा की गणपती बसता आसतना आतां गणेश चतुर्थी ही आमची हिंदुस्थानाचें आनी गोंयकाराचें व्हडलें सण आनी हांव गणपतीचो भक्त आशिल्ले कारणान म्हाकाय तें दिसलें पर तें इंजिनियरी म्हणपाक लागलें की मातशें गणपतीचें स्ट्रक्चर हांवें स्ट्रक्चर करयाच पूण वयर एक तशें कितें कॉफी शॉप बी अशें कितें वयरची स्पेस पेंडींग दवरचे पेक्षा अशें म्हळ्यार समज नाका हांवें तें प्रपोजल करुंकूच जाय अशें म्हणून घेवना जावपाक जाय नाल्यार आमचें फक्त सगळो तितलोच पार्ट रिनोवेशन करून दवरपा जाता तातूंत व्हडलेशें कांय ना तातूंत कांय व्हडलो काय इश्यू पळय कॉफी शॉप कित्याक अशें म्हण कित्याक म्हटलां एक बाबतीन ते प्रिमायसीसचो यूजय केलो कित्याक आमकां कितें इन्कम रेवेन्यू येतलो तें कॉफी शॉप कोणाक करून दिवपाचें कोणाक दिवपाचें अशें तातूंत हेतू भितर वायट हेतू कांय ना बरें हेतू समज अशें कशें तरी हें आसा जाल्यार तें एवॉयड करपा जाता कंपल्शन ना तें पूण ती प्रिमायसीस रिन्यूवेट करपाची आनी सकयल आमचें जें लेबर रावत येतात पळय सकाळ म्हणजे रोटेशनल लेबर ती दोनी प्रिमायसीस सामकी ओल्ड बुरशी दिसता मुन्सिपाल्टीन तें दोनी रिन्यूवेशन करपाचें आमी आतां घेतलां ऑलरेडी तेजें काम सुरवात केलां आमी आनी एक प्रश्न आसा म्हणटा तो मडगांवाक सामको म्हणल्यार हांव आतां आतां मडगांवाक काम करपाक लागल्यार म्हाका दिसता हांव 28 साकून 28 जाय जवळपास 34-35 वर्सां जालीं 35 वर्सां पयलीं जो मडगांवांतलो प्रॉब्लेम आशिल्लो आमच्या ट्रॅफिकाचो ट्रॅफीक कंजेशन आनी आज म्हणल्यार 1988 आनी 2024 अजुनूय हो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना हाजे मदीं कितलेशेच आमचे मल्टी स्टोरीज पार्कींग आनीक हे आयले प्रोजेक्ट मांडले जागे ठरयले म्युन्सिपाल्टी कडेन जागे आसात सद्याक 3 कडेन हे ठरले आसा अजुनूय हो प्रोजेक्ट मल्टी स्टोरीज पार्कींग आनी एक तर तुमी सामके फातरय बसयल्या त्या फातराकच दिसता म्हाका एक फातर बसयल्या दावाचा एक कितें कशें आसा सुशांत जेन्ना मनीस कोणी काम करता करपाक लागता पय न्ही ताजे कडेन मागीर अपेक्षा लोकांच्यो इल्ल्यो चड उरतात चड उरतात हांवें तुका आतां सांगलां मुन्सिपाल्टी रिनोवेशनाचें काम जातलें मुन्सिपाल्टीचें लायब्ररीचें काम चालू जातलें सद्या आमी टॅम्पररी फूल पेंटींग मारता की 15 थोड्यांनी म्हणलां की दिंडेक तरी पेंट दिंडेचे पयलीं थोडे कांसाचे हें आसा की दिंडेचे पयलीं आमी अवश्य प्रयत्न करतात त्या दृश्टीकोनांतल्यान मल्टी स्टोरेज पयशे आमी ऑलरेडी डेपोजीट जी सोडाक डेपोजीट केले खंयच्याय खिणाक तें काम सुरू जावंक शकता खंयच्याय खिणाक तें काम सुरू जाता खरें आसता गव्हर्मेंटाच्यो काही गोश्टी आसतात पळय ह्यो त्यो गव्हर्मेंट सगळें करता म्हळ्यार मातसो टायम वता पूण जें पार्किंग प्लाझा त्या टायमार हाडचो टायमार जें फावंडेशन घाल्लें तातूंत म्हजेंय नांव आशिल्लें त्या टायमार हांवूय आशिल्लो त्या टायमार कावन्सिलर आशिल्लें तें अवश्य जातलें आमी तें आतां दुसरे भशेन म्हणजे मडगांवचे आमदार आहा ते दुसरे भशेन ताजेर प्लॅन करतात कारण कशें आसा RCC स्ट्रक्चर केलो कितें पर्यंत थंय उरप ताका तुमी ताजेर दुसरे भशेन कितें तरी हायड्रोलीक बी करप कितें जाय जाल्यार तें काडलें घातलें असोय प्रयत्न चालू आसा पूण जातलें 100% जातलें ओके आनी म्हाका आनी एक आतां आमी चर्चा जवळपास थांबोवपाचे हाजेर लेवलाचेर पावले म्हाका एक मेन म्हणटा ते आमची रिकवरी जायना असो हे आसा सो त्या फ्रंटाचेर रिकवरी जायना म्हणून कशें आसा ट्रेड लायसन्सीस लोकांक मेळनात हो आनी एक प्रश्न ना म्हाका दिसना ट्रेड लायसन्सीस ट्रान्सफर्स आमचें कितें पेंडींग उरता हें म्हाका तरी दिसना कारण आतां तातूंतल्यान तेंच तातूंतल्यान आमी कितें केलां थोडी सिस्टम आमी सिस्टम आतां वेगळी करपाची केल्या की
ट्रांसफर ट्रेड लायसन हें विदीन 24 hours मेळपाक जाय अर्ली अशें आमी सिस्टम ते करतात ऑलरेडी ते चालू आसा ट्रेड लायसन म्हण तो आमी इमिजिएटली दितात ट्रांसफरी आमी इमिजिएटली करतात आतां एक प्रश्न म्हण तो बर्थ आनी डॅथ सॅक्शनान मोठे प्रमाणे करेक्शन येता करेक्शन्स करपाचे येतात आतां कितें जाता काही गोश्ट डॉक्युमेंटेशन क्लियर नाशिल्ले कारण तेगेलें तें करेक्शन मेळ्ळां आनी थोडे लोकांची अपेक्षा अशी आसा की जायना तें पसून लोक कर म्हणटात सो हांवें जो जो मनीस म्हजे म्हऱ्यांत येता कसलें काम घेवन तुवें कोणाकय विचारचें हांवें सांगलें केन्नाच काम करून नॅगेटीव विचारान केन्ना म्हज्या कॅमेरांतलो परतो भायर धाडले करना कितलीशींच करेक्शनाक लागून लोक रिक्वेस्ट घेवन येतात आनी आमदारूय फोन करतात जो आमदारा म्हजे फाटलीं उलयलो भाव वेन्झी त्या वेळार तोय म्हाका कितलेशेच कलेक्शन धाडटा ताजे हांवें पयशे कितलेशेच कलेक्शन करून अशें दिलें अशें खूब जाणांचे येतात रिक्वेस्ट येतात आनी एक म्हाका हें आसा की तुजो म्युनिसिपालिटीचो स्टाफ आसा तो समाधानी आसा हें तुवें स्टाफाक म्हजे परस स्टाफाक चड उलयलें विचारिल्लें बरें कारण म्हाका जेन्ना 2 वर्सां पूर्ण जालीं हांव आज सगळ्यांक अभिमान सांगूंक शकता की स्टाफ हो खूश आसपाकच जाय कारण कितले वर्सांचे जे स्टाफाचे पेंडींग आशिल्ले पळय ते काम करपाचे तांचे जे कमी आशिल्ले म्हणजे फॉर एग्जाम्पल हांवें म्हजे 2 वर्सांचे टॅनार 2 DPC केल्यो डिपार्टमेंटल प्रमोशन्स केलीं पयली DPC हांवें 31 जाणां प्रमोट केले आनी सेकेंड DPC हांवें 11 जाणां प्रमोट केले तातूंतल्यानच आमचो दिलीप खानापुरकर जे सिनेझा कडेन रावपी हो बारीक समाजाचो भुरगो तो हेड क्लार्क जालो म्हजी पयर संपूर्ण फॅमिली म्हाका मेळपाक आयली म्हज्या कॅबिनान आयली आमी तुजे रिणाक उरले CPM तुजे रिणाक उरले म्हणजे आमच्या बारीक समाजाच्या एक भुरग्याक तुवें हेड क्लार्क प्रमोट केला आतां दिलीप खानापुरकर हो सिने लता कडेन रावपी भुरगो कार्यबंदान रावपी भुरगो आज हो हेड क्लार्क जाला आनी त्याच ताचो ती DPC करतना कितें सोंसलां तें हांव जाणां म्हजो आमदार जाणां आनी देव जाणां कारण जवळ जवळ म्हाका 260 फायल्यो प्रोपर म्हणजे स्टाफाच्यो पर्सनल फायल्स करच्यो पडल्यो तांचे CR कोणें बरयले नाशिल्ले सुशांत बाब CR म्हणल्यार कशें जो चीफ ऑफिसर पळय ट्रान्सफर जावन वता ताचे तांचे स्टाफाचे CR बसोवपाचे आसतात 7 ex-chairperson आनी 7 ex-chief officer CR हांवें बरोवन तयार केले म्हाका करपाक जवळजवळ 5.5 to 6.5 months लागले आनी तातूंत फुल्ल सहकार्य म्हाका म्हजो आमदाराचो मेळ्ळो म्हज्या आमदाराच्या सहकार्याशें हें जावंक शकनाशिल्लें तातूंतल्यानूच तातूंतल्यानूच आनी एडिशनल सांग तुका 244 जाणांची आमी MSCP केली MSCP म्हणल्यार कितें एक स्टाफ जेन्ना जॉबाक मुन्सिपाल्टीक लागता आनी ताका समज 10 वर्सां पसून प्रोमोशन मेळना ताका कायद्या भितर एक इन्क्रिमेंट सॅलरीक दिवचो पडटा 20 वर्सां पसून ताचें समज प्रोमोशन जायना ताका दुसरी इन्क्रिमेंट मेळटा 30 वर्सां पसून समज इन्क्रिमेंट जाल्यार तिसरी इन्क्रिमेंट अशें हांवें 244 लोकांची MSCP केली MSCP म्हळ्यार आतां जो कोणाक 30 वर्सां कोणाक प्रोमोशन जाला ताका इन्क्रिमेंट मेळटलो तें सगळें हांवें रेडी केलें आतां इल्लो फायन हांवें पयली तांकां स्टाफाकय सांगलां कावन्स मिटींग सांगलां 30 वर्सांचो कोण जालना म्हणजे 30 वर्सांचो बॅकलॉग आशिल्लो मुन्सिपाल्टीन लक्षांत दवर सुशांत बाब मुन्सिपाल्टीक 30 वर्सां पयलीं जें काम करपाचें काम आशिल्लें हें ह्या नगराध्यक्षान केलें ओके म्हाका कित्याक दितलें एक मुन्सिपाल्टीचो जो स्टाफ जो पळय कामाक रावता येता लागता न्ही ताका आपल्या मनांतल्यान दिसता आपल्याक आयुश्यान खंयचें एक तरी प्रोमोशन मेळ्ळें खंयचो आपल्याक एक इन्क्रिमेंट ही आस प्रत्येक गोवर्मेंटान ही मनांतल्यान आस आसता आनी आतां ताका लागूनच तें हांवें इतलें काम केलें तें पळोवनूच म्हाका दिसता पयर स्टाफान म्हजो बर्थडे बी ताणें टोटल स्टाफ सगळो टोटल स्टाफ एकठ्यान मदीं तुजें बर्थडे सेलिब्रेट केलो ही तुजी जाली ही बरी सायड पूण ताजी वायटय सायड आहा एक खुर्च्यात तुका योगेश शेटकार म्हणटा तुजो घोवा आशिल्लो तो एक तांचे ताणें जवळपास 17 लाख तुका तुगेले हे केले ताज्या फाटल्यान ते आमचे मोबायलाचे पयशे भरपा आशिल्ले तेय हे केले तो तुजी ताका सस्पेंड करून ताका ऑर्डर आसा कामां येवपाचें म्हळ्यार कामां येवन हें करपाचें तो कामाकय येना अजुनूय तुमचो जावंय जाल्ल्या भशेन ताका अजून ताजी कारवाय कित्याक जायना कोण सपोर्ट बी करता तशें कोण सपोर्ट कोण करना ताजे पयली मिटींगेक डिस्कशन जालें कशें आसा सुशांत बाब गव्हर्मेंट सर्वंट खुबशे जाण सजन सरिता ताका सस्पेंड ताजे सर्वीस टर्मिनेशन पळय सर्वीस ताजी टर्मिनेट घेवन ताजे इशू काबार जाता आमकां मेन म्हळ्यार आमचे पयशे 17 लाखांतले 3 लाख रुपया ताज्या आवयन हाडून भरिल्ले कडेन आसात 14 लाख भरपाचे उरल्यात आतां हांवें ताजे सगळे डिटेल्स चॅक केले ताणें प्रोविडंट फंडांतले पयशे बसून काडून खाल्यात आतां 3.5 lakh ताजे प्रोविडंट फंडाचे पयशे उरल्यात ते हांवें तांकां डायरेक्शन दिल्ले कडेन आसा ते तुका रिलीज करपाचें ना
दुसरे ताजे बाकीचे कितें म्हणजे बाकीचे कितें ग्रॅच्युटी आनी हें तें करून हें टोटल कितले पयशे जाता ते पळोवया. आनी ताजी सर्वीस ताजे हांवें लिगल एडवायस घेवपाक ऑलरेडी सुरवात केली कडेन आसा. म्हणजे टोटल सगळें तेजी ग्रॅच्युटी आनी हें तेजी लीव आनी कितें सगळें ताजो पयसो कितलो टोटल अमावंट उरता अशें हें सगळें फायनलायज करून मागीर सर्वीस टर्मिनेट समज आमची मेन रिकवरी जावंक जाय न्ही. फाल्यां जर सर्वीस जर टर्मिनेट केलो जाल्यार आमचे पयशे फुडिल्ल्यान जाले. टर्मिनेट करपाक कांय व्हडलेशें हें नवल न्ही तें. टर्मिनेट फाल्यां करपाक ताका सकाळी पूण आमचो पयशांचो हें आसा न्ही. ताका लागून आमी त्या दृश्टीकोनान तो इश्यू मातसो डिले जाता. कित्याक म्हजी प्रायोरिटी आसा पयली पयशे करपाक हें करपाक कळ्ळें न्ही. आरोप जावप आनी कोणें कितें नजरे हाडप ही हांव सदांच बरी कसो समजता. कित्याक हांवें 2 वर्सांच्या कारकिर्दीन म्हजेर केन्ना कितें नॅगेटीव्ह कोणें कितें सांग उलयलें बरयलें हांव तेजें व्हडलेशें लग्न हांव तेजें विचारूय करता. कित्याक नॅगेटीव्ह मनीस केन्ना उलयता जेन्ना मनीस परफॉर्म करता पळय जेन्ना परफॉर्म करता आनी रिजल्ट भायर येता त्या मनशाची तेजे कडेन त्याच पॉयंटाचेर आनी इल्ली अपेक्षा आसता कळ्ळी म्हणून तो क्रिटिसम करता. ताजी अपेक्षा आनी इल्ली वाडटा हांव हो मनीस काम करता आनी काम करून इतलें केलां चल आनी इल्लें हाजेर उलयलें हांव आनी इल्लो काम करतलो अशें जावूं शकता. दामू आतां म्हणजे हांव चर्चा थांबयता आसतना हांवें तुका पयलीं सांगिल्लो आसा आमचोय उद्देश वचो आशिल्लो की पयलीं म्हणटा तें एक तर म्युनिसिपालिटीचें काम कशें चल्लां हें जाणून घेवपाचें आमी जाणून घेवपाचें म्हणल्यार आमचे जे कोण मडगांवकार किंवां बाकी जे पळयतात तांच्या नजरेक हाडून दिवपाचें आनी दुसरें म्हणजे म्युनिसिपालिटीक भितर जर फुडें वचपाक आनीक जर वाव आसा जाल्यार कसो आसा हे लोकां मुखार हाडपाचो हो एक उद्देश आशिल्लो. म्हणजे तुका सांगेन तशें की तुका हांगा हाडून त्या आरोपीच्या पिंजऱ्याक धरून तसल्यातली गजाल नाशिल्ली एखादी थोडे आरोप हातूंतल्यान आयल्यातय आसतले पूण मेन ताजो इश्यू की मेन तुकाय दिसतले म्हाकाय दिसतले की निमाणे कडेन जावपाक जाय बरें जावपाक जाय. सुशांत बाब तुज्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या लोकां कडेन विनंती करतां जर म्युनिसिपालिटी कितें बरें करूं येता कोणाचें सजेशन आसा ही सजेशन आमकां अवश्य दिवची म्हज्या म्हऱ्यान येवचें म्हज्या आमदारा म्हऱ्यान येवचें सजेशन दिवचें. आमी एकदम नगराध्यक्ष म्युनिसिपालिटीच्या वतीन जाल्यार हांव सामको तयार आसा. सगळे म्हजे कावन्सिलर म्हाका सहकार्य करतात. हांव कशें आसता सुशांत हांव कावन्सिलरांचो विसरूंक शकना कळ्ळी. कावन्सिलराच्या सहकार्यानूच हांवें 2 वर्सांक काडिल्ले कडेन आसात मुखारलें खुबशे तकलेन बरें करपाचें विचार. आनी म्हजी प्रायोरिटी आसा मेन म्हळ्यार सगळें निवळ करप. आतां पयर हांवें 4थीचे पयलीं सगळें मडगांव झाडून निवळ केलें. इवन फस्ट टायम दिसता म्हाका हांवें ते फ्लायओवर जे 2-व्हिलर फ्लायओवर आसा पळय ते पसून हांवें निवळ केले अशें म्हणून. आतां मुखार मुखार म्हजे एक हें आसा मुखार मुखार आमकां कांय गोश्टी आवटसोर्स करच्यो पडटल्यो कळ्ळी. सगळेंच म्युनिसिपालिटी करतले सगळ्यांत म्युनिसिपालिटी आवटसोर्सूय करतले. कारण कशें आसा आतां आमचे पळय डोर टू डोर दोनी एजन्सी आहा मडगांव एक एजन्सी फातोड्ड्या एकदम बरें काम करतात. आतां आवटसोर्स केल्ल्यान आमकां बऱ्याक पडटा. फक्त आमचें तेंचें सुपरविजन आसा काम सगळें तें करता आनी बऱ्या प्रमाणान काम करता. सो ह्या ताजेर आमी चर्चा थांबयतात. एक दामून हें केलां की आमी म्हणटाले की आमची मडगांवची जी म्युनिसिपल बिल्डींग आसा तिका जवळपास म्हणजे ती हॅरिटेज बिल्डींग आनी ही एक वेगळ्याच तरेचे ताजो आर्किटेक्ट आशिल्ली बिल्डींग आनीक ह्या बिल्डींगेक दामू म्हणटा समोर एक कोणाचे तकलेक येवन तो पेंट चेंज केलो तो कळना. पूण अजुनूय जर मडगांवचे ती जर बिल्डींग म्हळ्यार तसली जाल्यार ती तांबडी आनी हळडुवो पेंट आशिल्ली बिल्डींग हो सगळ्याच्या हातूंत भरिल्लो. आनी जर तुमी जर पयलींच्या फेसबुकाचेर आनी हाजेर पयलींचे जर पळयले जाल्यार तुमकां होच करेक्ट होच दिसतलो. आनीक इट वॉज अ ग्रेसफूल असो हो आशिल्लो तो मागीर चेंज कसो केलो कित्याक लागून केलो कोणें केलो तो एक वादाचो विशय जावपाक शकता. पूण जर तो जर परत येता जाल्यार परत आमची द लॉस्ट ग्लोरी ऑफ मडगांव डेफिनेटली 100% जातली. 100% हांव एश्योरन दिता 100% जातली आनी अवघ्या 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर जातली. सो ह्याच हाजेर आमी ह्या पॉझिटीव हाजेर आमी हें सांगतात की एक की सगळ्याकच दिसता कोणीय आसल्यार पूण मडगांव बरें जावपाक जाय आमच्या नगराध्यक्षांनी तेच आमी तेच आपले विचार मांडल्यात. आनी ह्या आमच्या शास्त्रीकाराच्या एक पयल्या वर्धापन दिसा शास्त्रीकार प्रोग्रामाच्या गोमंतक टिवीच्यानी शास्त्रीकार प्रोग्रामाच्या पयल्या वर्धापन दिसा आमच्या नगराध्यक्षान उतर दिल्लें आसा. आनी आमी मानतात की दामू आपलें उतर पाळटलो
सुशांत परत एकदम परबी किया एक वर्ष शास्त्रीकार प्रोग्राम पूर्ण झाले कडे असा आणि जो ना आणि वो झालो तर तुमचे असले जाणे आमका सामको म्हणजे इतलो प्रतिसाद मिळालो की सामको म्हणजे प्रत्येक वेळा करपाक उमेद येता असल्यातले हे आणि सगळे फकत गोंयकारांनीच न्ही गोंया भायर जे आसात ते आणि गोंयकारांनी आमकां हे प्रतिसाद दिल्लो आहा. व्हेरी गुड. ह्या हाजेर हांव सगळे आमचे जे पोर्टे आसात तांकां परत एकदां देव बरें करूं म्हणटा. पयता आवाज गोमंतक टी व्ही. नमस्कार.